नमस्कार. चॅनल एटाच्या डायरेक्ट दिल से कार्यावळीन प्रोड्युसर डायरेक्टर जॉबिन फर्नांडीस आणि हे कार्यावळीचो होस्ट हांव प्रदीप नायक तुमकां सगल्यांक मनाक काळजांतल्यान येवकार दिता. Ami teatris, zaites kottão sacrifício. Ami teatris, palkar kam kottão radis. Ami teatris, mola de gram che som wag songit. Ami teatris, kokli mogi aminis. Viva Goa, viva teatris. कारण तुझ्या ओलो तोर सारखीना इगोर जाणी तू अल्टरनेट येताय कारण रातची आमोरी तेर सोयना कुर्सा लागीं तू वाती पेट येताय गोरच्यांक दुखोन निमाण्या सो करारा पुरसां वाकी माजीक तू कान मागताय भितर कुसियेस कुसला भायल्यान बरो म्हूण दाखयताय देवाचो मोग तुज्या काळजांत विकता सोकाय उठोन सोदांच वेताय मिसाक दुबड्या पासो ती गोरजेन वावर कोत्ताय गारान पाय माय पादी सेर निसाक दुसऱ्यांक कपडे वांटाय पूण रोडोंक येता नोदोर मारल्यार बाबोयणीच्या बेसाक कोत्ताय तें सारकें जाल्यार विचार कोर तूं तुज्या कोसियेसाक. नमस्कार. मोगाच्यानो आमचे तियात्र आमकां जायती बरी देख दितात. तेच भशेन आमचे कातोरिस्ट आमच्या कांतारां वरवीं वायटाचेर बोडी मारतनाच आमकां जायती बरी देखीची कांतारां आमच्या कानांत सादयतात आनी आमकां एक नवें जिवीत आमी कशें अदीक परजोडीत करचें तें आमकां दाखोवन दितात. आनी आयज आमच्या सांगाताक आसा तुमच्या सगल्यांच्या मोगाचो आवडीचो सुकूर दे सांताक्रूज. सुकूर न्हय फकत कांतोरिस्ट पूण तो बरो रायटर आनी तेच भाशेन एक बरो ऑरेटरूय. तर सुकूर बाब, डायरेक्ट दिल से कार्यावळीन तुका मनाक काळजांतल्यान येवकार. देव बरें करूं प्रदीप बाब. सुकूर बाब, तुजो जुल्म आनी तुजें शिकप हाची थोडीशी नदर घालशी. म्हजो जुल्म हॉस्पिटलान न्हय पूण कालाफ्राच सेगून भायर ह्या वाड्यान म्हजी मावशी आसली तांगेर जालोलो 8 तारखेर जुलयाची 1960 वर्सा. म्हज्या शिंगपा विशीं हांवें सेकंड इयर BSc कोत्तालो तेन्ना अकस्मात पेपराचेर हांवें एड वाचलो आनी लॅबोरेटरी असिस्टंट ही वेकन्सी आसली आनी हांव तसलीच वेकन्सी सोदतालो, सर्वीस सोदतालो म्हणटच हांव डायरेक्ट वचून थंय इंटरव्यू दिलो आनी त्या इंटरव्यूआन पास जावन हांवें नोकरेक लागलो. तूं पालकार केन्ना कितले भुरगेपणी पावलो? म्हणजे इस्कॉलान आसतना? ना, इस्कॉलान आसतना हांवें 7वेचे क्लासीन एक कांतार गेलेलें जें आल्फ्रेडोजान म्हटलेलें गुपीत मोग आनी तें कॉम्पिटिशन आसलें. थंय म्हाका पयलो इनाम मेळलोलो आनी एक सिल्वर मॅडल दिलेली. ताच्या उपरांत 11 वर्सांचो आसतना आमच्या वाड्यान फेस्ताचे तियात्र जाताले तेन्ना त्या फेस्ताच्या तियात्राक म्हाका तेणें एक संदी दिली. थंय हांवें 2 गितां गायलीं. डिसंट न्हय पूण दोनूय कॉमेडी. ती कोणें बरयली? ती मास्करेनस म्हूण एकलो हिंगाचो वास्कोचो. आनी तुजी पिराय तेन्ना कितली? 11 वर्सांची. 11 वर्सांची. हय. ती हांवें 2 कांतारां म्हटलीं. एक कांतार 7 पावटी हांवें करयलें आनी दुसरें 4 पावटी. ग्रेट ग्रेट. तेन्ना हांव एक कॉमेडियन सिंगर कसो जालो. पूण तेच्या उपरांत हांवें म्हजी कांतारां बरोवंक स्टार्ट केलीं तेन्ना हांवें देसांत कांताराची सुरवात केली. तुजी कांतारां बरोवंक तुका उर्बा कोणें दिली? तुका कशें सुचलें आपणें कांतारां बरोवंक जाय म्हणून? भुरग्यांपणांतल्यान हांव जे तियात्र जाताले आनी ते सिने टायम्स, गोवा टायम्स पेपर हाडटालो तेन्ना ताचेर एड येताले मुंबयचे तियात्रीस गोंया येवचे आसा आनी तांचो तियात्र गोंयांत दाखोवपाचें आसा. तेन्ना त्या तियात्रांनी आल्फ्रेड रोज आसतालो. त्या तियात्राक म्हाका वचोंशें दिसतालें आनी पायक रोखडेंच सांगतालो पाय आमी त्या तियात्राक या. पाय एग्री जातालो
आनी जेन्ना ती मानसोक्ती गितां रेडियाचेर येतालीं तेन्ना हांव रेडियो घेवन बसतालो ती गितां आयकोपाक आनी चडशीं गितां त्या गितां बरोबरूच हांवूय मोठ्यान म्हणटालो पूण चड करून आल्फ्रेड रोज हाजी गितां ताज्या गितांचेरूच म्हाका अशें दिसलें हांवें म्हजीं गितां बरोवचीं आनी तेचेच दिशेन वचून हांव ती गितां भितर बरोवंक सुरवात केली. तुज्या गावपाचेर आनी तुज्या ओवरऑल सिंगिंगाचेर आल्फ्रेड रोजाचो चड प्रभाव दिश्टी पडटा. सारकें. हाचें कारण कितें जायत? कारण म्हटल्यार तेजी स्टायल कांतारां गावपाची, दुसरें म्हटल्यार कांतारां बरोवपाची आनी ताचो आवाज. ताचेच भाशेन हांव पयलो आवाज काडूंक कोत्तालो पूण हळू हळू हांवें तें मातशें सोडून दिलें आनी म्हजो खूद आवाज हांवें फुड्यान व्हेलो. सुखूद दे सांताक्रूज वचोंक जाय मुखार. हय. मागीर तियात्र माचयेर प्रोफेशनल माचयेर तुका कोणें आनी कसो पावलो तूं? असो एक हें घडणी घडली जेन्ना आमच्याच गांवचो लॉरेन्स आझावेदो म्हणून ताज्या चेड्याचो रेमिकोलास पाद्रीन आसलो पोदन. ओके. ताका दिसलें हांव गांवांनी वाड्या वाड्यांनी गितां गायता ती ताणें पळयलीं आनी रेमिकोलासाक ताणें सांगलें ह्या भुरग्याक एक चान्स दी तुज्या तियात्रान म्हणून. जेन्ना ताणें रोखडेंच ओय म्हटलें आनी कित्याक उपकारलें हो तियात्र रेमिकोलासाचो. त्या तियात्रान हांव पयलेच फावटी प्रोफेशनल स्टेजीचेर चडलो आनी तितून हांवें 2 गितां गायलीं जी लोकांक एकदमूच आवडली. आनी मागीर तूं मुखार वचोच रावलो? मागीर रोखडे दुसरे तियात्र मेळ्ळे जशे परी आमचो जॉन क्लार्क, सी आल्वारीस आनी विल्मिक शॅरोन अशे जायते तियात्र मेळत रावले आनी म्हजो पोर जोडी वाडत रावलो. म्हणजे कोणी म्हणटा कित्याक उपकारलें, पूण कित्याक उपकारलें ह्या तियात्रान तूं वचोन जायतें उपकारलें? हय उपकारलेंच, जायतेच उपकारलें. तें उपकारलेल्या हातूनच हांवें म्हजें फुडलें पावल मारलें आनी पावंडे चडत गेलो. सुकुरबाब तुवें तियात्रूय बरयल्यात, तुका नामां याद जातात? तुवें खंयचे खंयचे तियात्र बरयल्यात आनी प्रोड्यूस केल्यात? 4-5 तियात्र बरयल्या. एकल्याचें नांव म्हाका तेंच तुका, कांटे, मागीर हांव परत येतलीं आनी दिवली हे हांवें तियात्र बरयलेले. तुवेंच प्रोड्यूस केले? हांवें प्रोड्यूस केले. तातूंतलो एक तियात्र हांव परत येतलीं हाचे 38 प्रयोग जाल्ले. 38. हय. आनी तो लोकांक खूब आवडलो. मागीर तुका कित्याक दिसोंक ना मुखारय आपण आतां एक प्रोड्युसर डायरेक्टर जालो, सुखूद दे सांताक्रूज प्रेझेंट्स? हो तुजो प्रश्न एकदम बरो आसा. हांवें तो तियात्र काडून रोखडेंच चिंतलें हांव दुसरो तियात्र काडटलो म्हणून. पूण जालें कितें, जे एक्टर हांवें धरून हाडलेले ते बरे हेचेर शायन जाल्ले त्या तियात्रान तांकां 3-4 जाणांक दुसऱ्या डायरेक्टरांनी व्हेले आनी ताका लागून हांवें तो तियात्रूच बंद दवरलो करपाचो. ओके ओके ओके. तुजी कांताराची आवड जी आसा, जी पयलीं सान आसा, डॅडीन तुका सपोर्ट केलो, पूण हांव आयकतां काजार जाल्या उपरांत मातशी बायल तितली हॅपी बरी नासली? ना, तशें कांयच ना. तिणें म्हाका भरपूर सपोर्ट दिलो फुडें वचपाक ह्या फिल्डान. आनी जेन्ना हांव CD पासून काडटालो तेन्ना ते म्हज्या बरोबर ओल्ड गोवा त्यो CD कॅसेटी विकपाक आसताले बरोबर तेंको आसलो. जायतो तेंको आसा. आयज मेरेन तुवें कितलीं कांतारां रोसलीं आनी गायलीं जायत? आनी कितले CD ऑडियो काडले? 800 वयर कांतारां हांवें बरयल्या आनी ही दुसरी कांतारां आसता सावद्यांची आनी कसलीं ती आनी ताचो हिशोबूच ना. ती भरपूर बरयल्ली आसा, ती हांव रिकॉर्डाक धरिना. हांवें ऑडियो आल्बम्स 25 काडल्या, ताची सिल्वर जुबली केल्या आनी 8 VCD काडल्या. जायते फावटी एक कांतोरीस एक विशय घेवन वेता. आतां तुवें इंट्रोडक्शनाकूच एक बोडी मारली, घरान सारकी नदर दिना, भायर आपूण देखाव बरो व्हडलो करता. तेच भाशेन आनीक एक फिल्ड आसा, आनीक एक विशय आसा, आनी तो विशय घेवन वचत जाल्यार रोखडीच पब्लिसिटी मेळटा. ती म्हणल्यार पॉलिटिकल सॉंगांनी वचचें अशें तुका कित्याक दिसोंक ना? ना, म्हाका तशें कांय कांतारां आसात तुजी पॉलिटिकल? हय, थोडी भोव थोडी जेन्ना म्हाका काडूंक अशें दिसलें जाल्यार. पूण आतां पॉलिटिकल कांतारांक युट्यूबार घातलें जाल्यार व्यूज भरपूर जाता. पूण तरी आसतना हांवें ती लायन धरूंक ना. कित्याक जे एके दिशेन हांव गेलोलो तीच दिशा हांवें सांबाळल्या आनी तेच दिशेन हांव वयर पासून पावतलो. ही पॉलिटिकल कांतारां कशीं आसची, जावं कांतार म्हणटा ते कितले लिमिटेचेर आसचे? पॉलिटिकल कांतार जे भाशेन आदले म्हणटाले आमचे त्रियो किंग जावं दुसरे त्रियो आसलो रोम रॅम रोड, दुसऱ्याचेर डायरेक्ट एटॅक केन्नाच करचो न्हय.
जनरल पॉलिटिक्स एकदम बरी कित्याक दुसऱ्याक लायनीर हाडपाक. पूण डायरेक्ट एटॅक केलो म्हण कितें जाता दुसरो कोणूय दुखावता. पूण जायते फावट कितें जाता जेन्ना तुजेर कांतार म्हणटा तेन्ना तुका कळटा ती बॉडी तुजेर कितल्या फोर्सान बसता पळय ती आनी तिचो लो येता पळय तो. देखून म्हज्या हितून डायरेक्ट पॉलिटिक्स काडची न्हय, जनरल काडा, सुदरया लोकां, जाग्यार हाडा, अच म्हजें म्हणणें. सुकुरबाब, तुवें तियात्र बरयले, तियात्र दाखयले, तियात्रान तुज्या म्हणजे बाकीच्या तियात्रांनी आसा ते भशेन कॉमेडी आसलेली? हय, कॉमेडी हांव घालतालोच, जायना पासून जाल्यार हांव घालतालो. कित्याक हांवच एक अर्दो कॉमेडियन असो. हय. जरी तुवें म्हाका एक धाकटो कॉमेडी रोल दिलो म्हाका खात्री आसा हांव तो बेस बरो करतलो. पूण कॉमेडीची लिमीट आतां कांय लोक म्हणटात आमी फॅमिलीक घेवन वयतात, आमी भुरग्यांक घेवन वयतात, तेन्ना कॉमेडीची लिमीट थोडीशी थोड्या आल्लेली दिसता तियात्रांनी आल्लेली दिसता. सारकें आसा. हाजेर तुजो कितें जाप? म्हाजें म्हणणें अशें, वाल्गर कॉमेडी घालूनच लोक आसता अशें ना. डिसंट कॉमेडी आसता जे भाशेन आमचो जासिंद वाज, एम बॉयर, आदले आमचे एंटनी मेंदीस, ते पळय बॉडी लँग्वेजूच आपली उजार करून लोकांक हांसयताले आनी लोकांची काळजां जिखोन घेताले. तेच भाशेन कॉमेडी जावची. कित्याक तियात्रांक जाय ते पावट ल्हान ल्हान भुरगीं आसता, ती वाल्गरिटी आमी दाखयले म्हणटच थोड्या आवय बाबाक अशें दिसता आमी तो तियात्रच पळोवचो ना, ते तियात्र सोडून दिता. वयता. तूं आतां एक वेगळे तरेचो कातोरीस, वेगळे विशय बॉडी मारल्या तुवें, हय समाजान वायट कितें घडटा ताचेर. हय, पण फाटल्यान मारल्या, फुडल्यान मारूं. आयज तियात्राचे विशय थोडेशे वेगळे तरेन पावल्यात. तियात्र वयर स्टँडर्डायज जायत वेता, तेन्ना आदले तियात्रूय तुवें पळयल्यात, आतांचेय तियात्र पळयल्यात. तुका कितें डिफरन्स दिश्टी पडटा तुजे नदरेक? डिफरन्स जायतें आसा. एके भाशेन बरें जालां, दुसरे वाटेन वायटूय जालां. आदले पळय जरूय जायते फावट तियात्र येताले ते फावटे 2-3 प्रॅक्टीसे मारून त्या पाडकाचेर हाडटाले. जेन्ना ती स्क्रिप्ट आख्खी तेंची बाय हार्ट जायनासली, प्रॉम्प्टिंग आसा, आनी फाटल्यान प्रॉम्प्टर हो गरजेचोच आसलो. आनी जायते फावटी प्रॉम्प्टिंग कानार पडना तेन्ना आमचे एक्टर सायडीक पळयताले, नाजाल्यार फाटल्यान हात मारताले. तें आतां उरोंक ना. आतां एक तियात्र पाळकार हाडटा तेन्ना सगळे एक्टर बाय हार्ट जावन स्क्रिप्ट नासतना तो पाडकाचेर दाखयता आनी कॉमेस तो काबार तो कितेंच एक तर प्रॉम्प्टिंग नासतना लोकांक दाखयता. हेची सॉंग्स जी कातारां जी आसात ताचे लिरिक्स जे आसात, जायते कातोरीस तांचो कातोरीस एकलो आसता, बरोवपी एकलो आसता. तुजें हे दोनूय तूं कशें कितें सांबाळटा? म्हाज्या हितून जें कांतार पळय हांव बरयतां म्हाका घोस्ताक जाय तशेंच बरोवंक जाता. समज तें कांतार बरें येवंक ना तें तुज्यान पिंजून सायडीक उडोवं येता आनी तेंच परत बरोवंक सुरवात करूं येता. जेन्ना तूं लिरिसिस्ट आसना, दुसऱ्यांची कांतारां मागोवन हाडटा जाल्यार तुजो तो वीक पॉयंट जाता आनी तेंच कांतार तुवें आसा तशेंच पाळकाचेर म्हणोंक पडटा. जेन्ना तुज्या कांताराचोय दर्जो मातसो देंवता तेन्ना तुजोय दर्जो देंवता. सो कातोरिस्तांनी आपणे कांतारां रचूंक एक प्रयत्न करूंक जाय. प्रयत्न करूंकच जाय. जेन्ना घरान पळय माय पळय आसना, जेन्ना तूं एकलोच पडटा तेन्ना तूं वचोन हॉटेलार जेवपाक करता. तेंच तर रांदप तुवें घरान रांदूंक शिकलो जाल्यार तुज्या घोस्ताचें जेवण रांदून तुज्यान जेवपाक जाता. हॉटेलार वचपाची गरजूच ना आनी तें जेवण तुका माल पडटा. जे भशेन तें कांतारय तुका माल पडोवंक शकता. आयज तियात्र पालकाचे आमचे कलाकार फिल्मांनी पावले. सो तुवें फिल्मांनी काम केलां? हय, थोड्या फिल्मांनी हांवें काम केलां. तुजो अनुभव कितें आसलो तियात्र पालकाचो अनुभव आनी फिल्माचो अनुभव? दोनां भितरली खंयचें माध्यम? तियात्र हें माध्यम पाळकाचेर हाडूंक जायतीच मेहनत करची पडटा. जशे भाशेन तुका एक शॉट पाळकाचेर जायते पाट घेवपाक मेळना. एक पाट रेडी जावपाचो, पाडकार येवपाचो, ती भुमिका करपाची देंवपाचो. फिल्मांनी कितें जाता, तो डायलॉग बरो जावंक ना जाल्यार तुका 100 फावटी परत घेवपाक जाता. म्हणटच हांगा मातशी डिफिकल्टी आहा, थंय मातशें सोंपेपण आसा. पण तरी आसतना जो लेवल आसा तो तें सांबाळूंक पडटा. पाडकाचेर उलोवप दुसऱ्या भाशेन, फिल्मांनी उलोवप दुसऱ्या भाशेन. तुका दिसना आपणें आतां तियात्र बरयले, कांतारां बरयलीं, एक फिल्म करचें म्हणून? म्हजी इत्सा आसली तीच. पूण फिल्म रचून हाडपाक तें तयार करपाक जायतीच मोडचें पडटा.
ते हाडटलो म्हटल्यार आतां स्पॉन्सर हाडूंक जाय वो गोवोरमेंटाचो सपोर्ट घेतलो थिंगाय नासचें पडटा. बरे त्रास आहा पयशे एकठांय करपाक. इतलो देस्पेस करून तें फिल्म आमी रचून हाडप पूण म्हाका दिसना तें अशें फिजिबल आसा कशें. पूण तरी आसतना एक प्रयत्न म्हज्यान करूं येता स्पॉन्सर घेवन हें फिल्म तयार करपाक. जें फिल्म म्हज्या लागीं तयार आसा. अच्छा, सो तुजो मुखावेलो प्लॅन आमी फिल्मांतल्यान भायर सरतलो म्हणून सजमोया. करुया. तुजो सहकार आसलो जाल्यार हें फिल्म रचून हाडुया. थँक्यू थँक्यू. हे फिल्माच्या बरोबरूच तुजो यूट्यूब चॅनल आपलो सुको दे सांताक्रूज जो आसा ताका लोकांचो रिस्पॉन्स आनी सपोर्ट कसो कितें आसा? खरें म्हटल्यार हें यूट्यूब चॅनल करपाचें म्हज्या मनान नासलें. पूण जेन्ना जॉयवीन फर्नांडीस म्हज्या घरा लागीं आयलो आनी ताणें म्हाका सांगलें ही तुजीं सगळीं कांतारां आपूण शूट कोत्ता. पोन्नी आसा ती कांतारां कित्याक ती कांतारां एकदम बरीं आसलीं आनी म्हाकाय दिसलें ती कांतारां भरपूर चलतलीं म्हणून हांवें ताका उतर दिलें. ताणें दोगांयचोय डील जालो आनी ती कांतारां आमी यूट्यूबार घालपाक सुरवात केली. सुको दे सांताक्रूज हें चॅनल जें जॉयविनान आपल्या लागीं दवरलां. हांव तें मेनटेन करिना पूण तरी आसतना हें चॅनल आतां आमी धांवडायत आसा. उपरांत आमी दिसलें पोन्नी कांतारां चलना ताका लागून नवीं बरोवपाक स्टार्ट केली. जाय ती नवीं कांतारांय त्या चॅनलाचेर आमी घातलीं. कसो कितें रिस्पॉन्स आसा? रिस्पॉन्स तितलो बरो ना. पयलीं आमकां दिसलेलें ही कांतारां धांवतलीं आनी 1 लाख रोखडींच क्रॉस करतलीं म्हूण. पूण तशें घडोंक ना. ती कांतारां 30,000चेर वयर पावोन ती थिंगा शिरकल्यात थोडीं जायत्यो कांतारां. तेन्ना जॉयवेन म्हणूंक लागलो तुजी इतल्या बरीं कांतारां आसतना हें दुखलो ना कित्याक? आनी जीं कांतारां तातूंत कांयच ना अशीं ती कांतारां इतले व्यूज कशे जाता तें आपल्याक कळना. आनी म्हाकाय तें अजाप कशें दिसलें. जीं कांतारां बरीं आसा तांकां व्यूज जायना आनी थोडीं कांतारां जॉयवीन सांगता ते भाशेन तांकां भरपूर व्यूज जाता. मात हांव नको हातूंत कितें लिपलेलें आसा तें. नव्या कांतोरिस्टांक पर्टिक्युलरली कांतोरिस्टांक म्हणटा नव्या बरोवप्यांक आपणें मार्गदर्शन करचें अशें तुका दिसता? म्हजें दार तांकां सदांच उक्तें. हांव जायते फावटी जायते कडेन आमकां तियात्र अकादेमीन धाडटा ही लिरिक्स रायटींग वर्कशॉप हाचे खातीर आनी हांव तांकां बेस बरें हाचे वयर शिकयतां. कांतार कशें स्टार्ट करूंक जाय, मसालो मदें कसो घालूंक जाय आनी निमाणें एंडींग लोकांक मॅसेज कितें दिवंक जाय. जे भाशेन घरान भितर सोदता तें जालें इंट्रोडक्शन. भितर सगळे रूम आहा तुजे बसपाचें जेवपाचें खावपाचें तो मसालो तातूंत आनी कुजनांतल्यान भायर सरपाचो जेवन सुकुरबाब म्हजे म्हायती प्रमाणे आनी हांव जाणा ते प्रमाणे तूं सदांच नवे जे कलाकार आसात, नवे जे एक्टर्स आसात, नवे प्रोड्युसर्स आसात, नवे सिंगर्स आसात, नवे बरोवपी आसात तांकां सदांच उर्बा दिता. हें तुजें स्वत आसा. जे भुरगे वो जे डायरेक्टर जे सिंगर म्हज्या लागीं येता हे कांतार मागोंक जरी पयलेच 2 फावटी हांव ताका तें कांतार फुकट बरोवन दिता. जरी पट तूं प्रोफेशनल वचोंक सोदता जाल्यार सगळे फावटी तें फुकट कांतार बरोवन दिवपाक जायना. तर जे कोण म्हजे लागीं हो फायदो काडूंक सोदता तांणी म्हज्या सरशीं येवचें आनी हो फायदो घेवचो. तूं तांकां तियात्र अकादेमीची जायतीं वर्कशॉप्स आसात तातूंतल्यानूय तुजें मार्गदर्शन मेळ्ळां. सुकुरबाब, चॅनल 8च्या डायरेक्ट दिलसे कार्यावळीन तुवें आमकां वैकात दिलो. तूं आमचे बरोबर सहभागी जालो त्या पासत आमी सगळे कारबारी तुजे मना काळजांतल्यान उपकारी. आनी चॅनल 8चे वतीन ही तुका एक ल्हानशीच बॅट हांवें धरूंक ना. इंटरव्यू केल्या उपरांत असली बॅट मेवता म्हणून. जरी तर असली बॅट मेवली जाल्यार आनीक म्हजे 2-3 इंटरव्यू घेवचे तुमी. चॅनल 8 डायरेक्ट दिलसे कार्यावळीन आमचे गोंयचे जायते मालगडे आनी नवे कलाकार लोकांचे भेटेक हाडटा उलोवंक आपले काळजांतले उल्हास डायरेक्ट दिलसे. हाचे वयर तुजें कितें म्हणून? ही एक बरी गजाल. तुमी दुसऱ्या दुसऱ्या एक्टरांक कलाकारांक हाडून तांचो इंटरव्यू घेता, मुलाखत घेता आनी ही मुलाखत शूट करपाक तुमकां जायते त्रास पडटा. म्हजें कालतें मागणें आसा जेन्ना असले प्रोग्राम तुमकां तुमच्या मुखार फुकट येता तेन्ना ते पळोवन कलाकारांची उमेद वाडोवची. कित्याक आनी
कांतारांकूच दुसऱ्या एकाच कित्याक व्ह्यू जाता एकाय व्ह्यू जावचे थोडे भोव आनी जो कोणी शुटींग करता हें डायरेक्ट दिलसे ह्या चॅनलाक आनीक उर्बा मेवची आनी हें चॅनल बाब जॉयवीन चलयता होय तेका आमी बरें मागता हें चॅनल तो बरे भाशेन चलयता जरी ताका व्हडलो फायदो जायना हातून पूण तरी आसतना जॉयवीन देव तुज्या बरोबर आसतलो आनी लोकूय तुज्या बरोबर आसतलो तुवें बरो वावर फुडें व्हरचो तर मोगाच्यानो वाचलो आमचो सांताक्रूजचो भाव सुकू दे सांताक्रूज जाणें जायत्या कांतारां वरवीं आमच्या काळजान एक वेगळें आपलेपण जोडलां अशेंच वेगवेगळे कलाकार तियात्र पालकाबेले येतले आमचे बेटीक उलोवंक आमचे लागीं डायरेक्ट दिलसे तेन्ना सुखय नासतना पळयत रावात आनी तुमच्या इश्टा मित्रांक सांगात सोयऱ्यांक सांगात पळोवंक हो चॅनल 8चो स्पेशल प्रोग्राम डायरेक्ट दिलसे म्हणटा आमी फोट्टी बुट्टा पूण सोदांच वयर उफ्यान रावता म्हूण तें सोद मोलादीक ओत्मो विबाडून आख्खो संवसार जिकोन सांग कित्याक उपकारोत दोवे फोलीर कांय पडल्यार कोशेंच पुसून काडूंक जावचें ना थें कोत संवसारो काळखान उत्तलो चोरूय सुर्या बोन कोरीत दिता पळय तें वत